इश्टांनो, आयज हांव तुमकां चवथी पुस्तकाची पयली कविता वाचून दाखयता. प्रार्थना. देवा, आमी भुरगीं तुजी, आमचो तुका नमस्कार. सांबाळ आमचो करचो तुवें, तुजेर आमचो भार. मळबांत तूं कुपाक खेळयता, चंद्रीम चान्ने दाखयता. वत आनी पावस घालून, झाडां रुजोवन, फुलां फुलयता. तुजेच कृपेन जातात आमी ल्हान आसलीं व्हड. तुज्या आशिर्वादान आमचें जिवीत खुबूच घड. तुवेंच केले दीस आनी राती, दर्याक फोडलीं ल्हारां. गळून पडूं गर्व आमगेलो, उगड मोगा दारां.